तागेले पी ओ पी कितें काम जाल्यार हें सांपडलें. पी ओ पी गणपती पुजपाक हें करपाक जायना पळय, विकपाक जायना तशें म्हणून ऑर्डर आशिल्ली. तेन्ना पोल्युशन बोर्ड एक 15 दीस पयलीं पोल्युशन बोर्ड जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें. आमी मामलेदाराचे स्टाफ सर्कल इन्स्पेक्टर 1 आनी सर्कल इन्स्पेक्टर 2 नरेश कोमरपंत प्रशांत आनी सॅम्पल काडून व्हेल्ले लॅबॉरेटरी. त्या लॅबॉरेटरीन सॅम्पल काडून तांचे पी ओ पी कितें आमकां हें सांपडलें आनी ती ऑर्डर केली. हें कितें आमकां विदीन 48 वर्स भितर सील करप. आनी आमकां आतां ऑर्डर डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिली आमकां सील कर सील कर. आनीक एज पर मामलेदार ऑर्डर हेजेर आमी सुद्दां घेवन सील केलें. ऑलमोस्ट एटलिस्ट 150 सुमार गणपती आसा. पी ओ पी मेळ्ळ्या आमी टोटल शॉप आमी सील केल्ले आसा. तेका शॉपा फाटल्यान एक्सेस बी आहा? फाटल्यान एक्सेस आहा. सील करतात. तुमी दोन्ही डोर सील केला? सगळें सील करतात. ओके. तुमी आतां खंयचे स्टाफ? मामलेदार ऑफीस. मामलेदार ऑफीस स्टाफ पोंडा. त्या पळय पी ओ पी कितें सांपडलां तातूंत भितर कितें आमकां ऑर्डर हागेल कितें आमकां सांपडलां पी ओ पी. न्ही, पूण इन्स्पेक्शन सगळें फोंडेचें केल्लें. कितले आशिल्ले फोंडेचे? फोंडे तालुका कितले आशिल्ले वेंडर? टोटल 53. 53 वेंडर. हो एकटोच असो पी ओ पीचो मेळ्ळा? सद्या मेळ्ळा. सद्या मेळ्ळा. खबर ना. ओके. फर्स्ट ऑर्डर येयला तेन्ना याच कोण तें सांगू नजो. 4 दीस. ओके ओके ओके. ही पयली ऑर्डर काल आयली जाली आनी आज सील केला. हांव हांगा फोंड्यान गणपती हाडटा कोल्हापूरच्यान बीज करपी मार्फत कितें आनी आमी 7 वर्सां जालीं हांव हाडटा आनी शेडू मातीचे हे पी ओ पी न्ही, कारण हे टोटल जड आसा कितें पी ओ पी सामकें ल्हव आसता. आनी एबावट हांवें 100 सुमार गणपती हाडलेले आसा आनी ऑलरेडी म्हाजे बूक जाल्ले आसा.